जीवावाक्या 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 जीवावाक्या. काळजांत भावाचो द्वेष करी नाका. आज ताका जाप आमकां मेळ्ळें आज मिसा वेळार. भावाचो द्वेष केलो सगळें ताणीन तो होगडायलें. भावाचो मोग केलो जाल्यार देव तांकां बेसावांनी भरतो. सूख दाखोवन दी, पारीकपण घेनाका. तुजो करताय तसो पेल्याचो मोग कर. तुमी घाडीपणाचो आनी जादू विद्येचो प्रयोग कसो न्हय. साब्बात पाळा, पवित्र स्थानाक गौरव दिया, मान दिया. देवाच्या घराची मर्याद घन आनी मान सांबाळूंक आसा. आमच्या उलोवण्यांत, आमच्या मुस्तायकेंत, आमच्या साल समकोण्यांत देवाचें घर हो सर्गीचो दारवटो. आमच्या कुलशेखर फिरगजी इगरीच्या मुखार भितरीचे कडेन सोबीत अक्षरां घाल्यान हें देवाचें घर हो सर्गीचो दारवटो. ब्युटिफूल वर्ड्स, ब्युटिफूल. हांगा अक्षरां घालून जावंक पुरो पूण तोच शब्द हांगा हें देवाचें घर, सर्गीचो दारवटो. देव हांगा वस्ती करता. आमचें भाग्य हांगा येवन देवाक मेळचें. ज्योतिशांची सलाह नाका. 19 कोणाचीच सलाह नाका. सलाह तो दिवन दी आनी ताणें पळयत पुस्तकान दिल्या हें पाळा. प्रायवंता मुखार उबे राव. म्हातारे प्रायेक गौरव दी. कोणाचे केस पिके आसा तांकां गौरव दिया. ती आमच्या परस व्हड. तगडी फातोरो सारक्या आसूं दीत. आंगडी येताय, कोणाची आंगड आसा तुमची, तुमच्या आंगडींत 1 रुपयाक जोगतो माल दी. उणें करनाका, उणें करिनाका. तूं 1 रुपया दितना तुका 1 रुपयाचो माल मेळा जाय. तुजें हक्क तें. कोण तुजे सांगता काम करता तांची मजुरी दी. तांचें उणें करनाका. तूं खंय काम करताय सगळो दीस बिडी ओण वेळ पारशार करनाका. धनी पळयतना मात्र कोरें उखल धरून रावं नाका. कोणा एकल्याक वर्कराक सुपरवायझरा कडेन लढाई जाली खंय आनी सांजेर म्हणालो खंय ताच्या इश्टा कडेन, हांवें आज म्हज्या सुपरवायझराक मांकोड केलें. कालें केलें रे, दुनियाकी मांकोड केलें. सकाळीं तावन सांजेर म्हणसर एकच इटो वयरी येलो सायकली हाडलो म्हणालो. तोत्त इटो वयरी व्हरून गेलो, तोत्त सायकल हाडलो म्हणालो. सगळो दीस तेंच केलां काम. रागान ना, तुका मजुरी मेळटा त्या मजुरीचें काम कर. कसले तुमी टेक्निशियन्स आसात, जोगत्या मोलाक तांकां सांगा हें वायर घाल्यार ह्या वायराक इतलें आवक, हें उलपाता. सांगा तांकां, तांकां सांगा. जर तर तुमचें एक धरणीचें काम केलां कोणें, हे एक टायल असो वयर सकयल रावला, तुमी झडटाना थंय माती रावता, तुमकां पळयतना संतोश जाता कितें? काले म्हणटात पयशे दिले ह्या मनशान हें उण्या मोलाचो माल घालो हांगा, काम सोमां करूना. हरये पोटी तुमच्या तोंडान त्यान काले म्हणी एक वायट शब्द येता. सत्राय करा मोगाच्यानो, सत्राय करूंक जाय. हे संगती हो गमनान दवरूंक आसात. सगळें हरये की देखून चिल्लराची गजाल न्हय. मनशान पवित्र जाय म्हळ्यार हर एका संगतींत प्रामाणीक, हर एका संगतीन कोण काम करता ताणें प्रामाणीकपणी काम करूंक आसा. कोण एकलो याजक जाला ताणें ताची ड्युटी प्रामाणीकपणी करी जाय. ताचें काम कितें आसा प्रामाणीकपणी करी जाय, जाल्यार बेसावना. कोण एकलो टिचर आसा, नर्स आसा, कोण डॉक्टर आसा, हर एकल्यान ताचें काम प्रामाणीकपणी करूंक आसा. हर एकल्यानी. तुम्ही काले घर काणयतात त्या कॉन्ट्रॅक्टरान, त्या इंजिनियरान, त्या बिल्डिंगाच्या ओनरान ताणें जोगतो माल घालून बांदूंक आसा. त्या बिल्डिंगाक इतलींच वर्सां म्हणलें एक आवक आसा. सुमार कडेन आतां बिल्डिंगाक भायल्यान झाडां दवरूंक परमिशन ना. थोड्यांनी झाडां भायल्यान दवरची
आणि उदक घालचें वयर तावन सकयल म्हणसर पुरा माती सगळ्या बिल्डिंगाक माती जळदीरपण आता मस्तू कडेन झाडां भायर दवरूंक नासतना दवरल्यार हेवी पेनाल्टी आसा वयर तावन उदक घाल्लें आनी एकल्याच्या मांड्यार थोड्यांक बारीक सवय वयर जनालां भायर उडोवचो आनी थोड्यांक एक बारीक सवय काजाराच्या वेळाचेर ते टप्प करून फोण न्हू कागदांचो कोयर घालचो हाले मेळटा कितें तूं देव एकलो जाना त्या मनशाचें सत्यानास झडटल्यांचें तांणी जाण पाठपाकोन जाणना काय सगळें हॉल सगळ्यान ती कागदाचे कुडके आनी ते फॅनाक खंय खंय वेतात पाप मनशांनी कितें सतरा एकरीचे मोगाच्यानो भाग्यवंशाय म्हळ्यार हें सगळें आसा हातूं आनी थोड्यांक एक बारीक सवय बायकाचें सायलेन्सरचें मापलार काडचें आनी आवाज करचो व्हडलो एक आवाज हांगा मुंबयत आनी एक ताका फाटल्यान व्हडलें एक मॅट घालचें धक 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 आवाज करचें अरे कोणाक लागचें काळीज जसकता ताका काळीज रावता आनी थोड्यांक बारीक सवय रॉंग सायडीन ओवरटेक करून वचचें सुप्प करून चलचें आनी तो इश्ल्या भशेन खंय प्रायसो मनीस जाल्यार ताका भें दिसता साहित्य पायऱ्या म्हणटा तो मुखार वचोन काय म्हणी जाता कोणाच्याच तोंडांतलें वायट आयकोवचें न्ही मोगाच्यानो वायट आयकोवचें न्ही हे पण रात जाल्यार मागीर हॉर्न घालनोचो म्हूण रूल आसा डिमडिप्पार मात घालीचें हॉर्न घालन न्हिदिल्ल्या मनशाक उठोवचें न्ही थोड्यो संगती आसात पवित्र जाया सांगा तुमच्या भुरग्यांक थोडे घरांत भुरग्यांनी धब्ब करून बागील घालचें घरांत थोडीं प्राय आसतात मालगडी आहात तांकां हड्ड्यान धाडयले बरें जाता मुसलान सांगा भुरग्यांक सांगा थोड्यान तांच्या घराचें बागील घट्ट घालचें आनी एकल्याक उपात दिवंक बरेपणी ह्या भुरग्यांक धाडून तांचें दार बडोवचें आनी भितर येवचें आसा मुसंख्य आहात माल दिसांव मागोवन घेवचें न्ही पवित्र जाया जावं बरो त्या मनशाक न्हिदल्यार मागीर न्हीद सुटल्यार न्हीद येना ताची मागीर न्हीद गेली बारीक आसतना न्हीद पडली आनी हांगाच्यानी 11 वरार 12 वरार येवन बागील धड घालून घालें हांचें आमी आमचें बागील घालें बरो हांकार उलयता थोडे पटेन देवा गोत्ता तुजी न्हीद पाड करूंक देवा गोत्ता तुका गुळयो न्ही मागीर काल गेल्यार न्हीद येवची ना सत्राय करा आनी एकल्याची न्हीद पाड गेल्यार देव न्हीद पाड करता देव न्हिदाना देव जागोत्ता आसा हर एक संगत पळयता whatever we do our reward will not be forgotten in eternity तसो प्रतिफळ आमकां खंडीत सुखाना बरें केल्यार बरो वायट केल्यार वायट एक कॉप शेळें उदक दिल्यार तुजो प्रतिफळ सरकार सुखाना म्हूण सांगलां जाल्यार तुवें बागलाचो आवाज कर आनी एकल्याची न्हीद पाड केल्यार थोडीत कितें देव डू यू थिंक थोडीत म्हणून आनी थोड्यांची सवय आसा पुरो बारीक मस्त डीप फ्राय करून खावचें सगळ्या बिल्डिंगांतल्यान कोंकली करपोन खावचें सगळ्या कोंकली काडटात इट इज नॉट फेअर सत्राय करा पवित्र जाय म्हळ्यार जायत्यो संगत्यो आसात मस्त संगत्यो काळजाची हाडांची या शिरांची सगळी भलायकी दिवचो दैवीक वैज आमचे मुखार आसा प्रोवायडेड जेन्ना हांव आनी तूं त्या शतापतीन जेजू लागीं म्हणलीं उतरां माथेवाचो वांजेल 8वो अध्याय वळ 8 मॅथ्यू 8 वर्स 8 तुवें म्हज्या घरा भितर येवंक हांव फावो न्ही पूण तूं एक उतर सांगशी जाल्यार पुरो म्हज्या साकराक बरी भलायकी मेळटली हर एका फावटी आमी मिसांत भाग घेता आसतना ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सुभागी म्हणटा आसतना
हीच झाप आमी फाटल्या 2000 वर्सांत हांव दिवन आसा. थोडे फावटी चिंतून म्हणटा हांव, थोडे फावटी चिंतिनासतना म्हणटा हांव, मोगाच्या न्हू आसता न्हू ही आमची जाप खरी एका दिसा भावार्थाची, भरवशाची, मोगाची जावं दी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानच म्हज्या आत्म्याक, कुडीक, मोतीक, हाडांक, शिरांक भलायकी मेळटली. आनी असलें एक घडीत आज आमी आयकोवया. तुमी चित दिवन हें वासाप आयका. उपरांत तुमी हर एक फावटी तुमकां अवकाश मेळटना असलीं साबार घडीतां आसात. जेजून भलायकी दिल्ली पवित्र पुस्तकांत साबार आसात. चारय वांजेलांत तुमच्या वेळा प्रमाणे तुमी वाचचीं, एकामेकाक हेरांक प्रेरण दिवचें. कोणी पिडेस्त जाल्ल्या वेळार तुमी तांचे पासत मागचें, तांकां असल्या उतरांनी धैर्य दिवचें, बुजवण दिवची. सो हांव सोवांचेल 5वो अध्याय ओळ 1 ते 9 चित दिवन आयकोवया. ह्या घडये अजापां घडटात. इफ यू बिलीव एवरीथिंग इज पॉसिबल. कितें जालें? तळ्या सरशीन केल्लें असर हें. हाचे उपरांत जुदेवांची एक परब आसली आनी जेजू जेरुसलेमाक गेलो. जेरुसलेमांत बोकड्यांच्या दारवट्या लागीं एक तळें आसा. ताका हेब्रेव भाशेंत बेतसादा म्हणटात. ताका 5 मंडप आसात. कुर्डे, तोंटे, आरेगार अशें म्हूण जायते पिडेस्त त्या मंडपांनी पडून आसले. 30 आनी 8 वर्सां पिडेन वळवळतलो एक मनीस थंय आसलो. जेजून ताका पळयलो आनी तो थंय जायतो काळ असले गतीर आसलो म्हूण जाणा जावन ताका म्हणालो, तुका बरो जावंक खुशी आसा? पिडेस्तान ताका जाप दिली, सायबा, उदक हालयिल्ल्या वेळार म्हजो म्हणलो कोणीय ना. उदक हालयिल्ल्या वेळार म्हाका तळ्यांत देंवयतलो म्हजो म्हणलो कोणीय ना. हांव देंवोंक वेताना आनी एकलो म्हज्याकी पयलो देंवता. जेजून ताका म्हळें, उठ, घे तुजें हांतोळणो आनी चल. तक्षणच तो मनीस बरो जालो आनी आपलें हांतोळणो घेवन चलतेच रावलो. देवाचें उतार हें. वाकनी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या न्हू 1 या 2 संगती मात्र तुमचे मुखार दवरता. त्या पिडेस्ताक उठोवंक जायना आनी ताका देवाळा भितर येवंक परमिशन ना. आनी तो आसल्या गतीर जेजू ताका सोदून त्या बोकड्यांच्या गेटी लागीं देवाळाच्या फाटल्यान वेते आसा. आनी ताका विचारता, तुका बरो जावंक खुशी आसा? आनी तो म्हणटा, म्हाका म्हजें म्हणलें कोणीय नात. जेजू म्हणटा, कोणीय नात? तुका हांव आसा. मोगाच्या न्हू मनशांनी आमकां थोड्या वेळाक सांगात दिवयेत. मनशांनी थोड्या संगतींनी आमकां बुजोवण दिवयेत. मनशांनी थोड्या संगतींनी आमकां कुमोग करयेत. पूण ससना तावन ससना म्हणशेर जेजून मात्र आमकां कुमोग करयेत. देखून संपूर्ण तुमची पातयेनी ताचेर दवरा. जर तर 30 आनी 8 वर्सां हुशारनत्या मनशाक जेजून गूण केला जाल्यार ताका कितें असाध्य? आज तुका आनी म्हाका गूण करूंक ताका साध्य ना गी. भावार्थान आमची दिश्ट ताचेर घालया. म्हज्या सांगाता तूं राव ये जेजू, हांव तुजे शिवाय जियेना. म्हज्या सांगाता तूं राव ये जेजू, हांव तुजे शिवाय जियेना. काळोखाच्या वेळार उजवाड जा, मोरणाच्या वेळार जीव म्हजो जा.
काळोखाच्या वेळात उजवाडचा, मरणाच्या वेळात जीव मोसोसा, तुझ्या सांगाता तुरा हे जेसू, हांव तुजे शिवाय जीवना. दुःखाच्या वेळात आवय तुझा, वे माथा दिसताना बापोय मोजोसा. दुःखाच्या वेळात आवय तुझा, वे माथा दिसताना बापोय मोजोसा. तुझ्या सांगाता तुरा हे जेसू, हांव तुजे शिवाय जीयेना. दुकोळाच्या वेळार पावस तुझा, आवराच्या वेळार दोन मोजीचा. दुकोळाच्या वेळार पावस तुझा, आवराच्या वेळार इष्ट मोसोसा. तुझ्या सांगाता तुरा हे जेसू, हांव तुजे शिवाय जीवना. कष्टाच्या वेळार इष्ट मोसोसा, दुबावाच्या वेळार भरवसोसा. कष्टाच्या वेळार इष्ट मोसोसा, दुबावाच्या वेळार भरवसोसा. तुझ्या सांगाता तुरा हे जेसू, हांव तुजे शिवाय जीयेना. तुझ्या सांगाता तुरा हे जेसू, हांव तुजे शिवाय जीयेना. हालेलुया, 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 हालेलुया. मोगाच्या भावा भयण्यांनो, कितें कंत तुमकां जाताना, बेजाराई आकांत एकसूरपण भोगताना सोम्या समोर येवंक विसरनाकात. थोड्या संदर्भांनी तुमकां ही गरजेक ह्या सक्रामेंता मुखार येवंक जायना. तुमी आसल्या जाग्यार तुमच्या कुडांत, तुमच्याच घरा जावं पुरो आल्तारी मुखार, या तुमच्याच रुमांत जावं पुरो एक इमाज आसा, या एक रजिस्टर आसा, या पवित्र पुस्तक आसा, ताच्या मुखार रावून तुमचे कश्ट कंत बेजाराय सोम्याक सांगा. ताका साध्य जाल्लें कितेंच ना, तो सगळें सारकें करूंक सांगता. मोगळा जेजू, ह्या सकट म्हज्या भयणींक भावांक, हांगासच्या भुरग्यांक, प्रायवंतांक, मलगड्यांक तुज्या पांयां तळा समर्पिता. जेजू, तांच्या काळजांत, कुडींत, मोणांत, तांच्या शिरांनी, तांच्या हाडांनी, कुडीच्या खंयच्याय भागांनी जावं ती काळजांत, ह्या किडनींत, ह्या जावं पुरो पोटा भितर, ह्या बोटांनी, ह्या तकलेंत, ह्या दोळ्यांक, ह्या तांच्या कानांक कितेंय उणेपण आसा, अस्कताय आसा, जेजू तुज्या पवित्र नांवान हांव मागतां, तांकां तूं गूण कर सोम्या. तांकां तूं आपड, तांकां बेसांवांनी भर, तुजें बेसांव तांकां तूं दी, तांकां समाधान दी. जावं पुरो हांगा साबार जाणां कंतींत आसात, तांची कंत तूं पयस कर. बेजारायेंत आसात, तांकां तूं बुसवण दी. विविध तोंडाच्या कश्टांनी आसात, रिणाच्या पासांत बुडल्यांत, ह्या तांच्यो तऱ्यो आशा आसात त्यो निर्फळ करनाका, सुपळ कर सोम्या. माऊनपणी मोगाच्यानो, तुमची कितें गरज आसा, तुमचे कितें कश्ट आसात, कंत आसात, सक्रामेंताच्या जेजू मुखार आवार्थान दवरा. तो सगळें करूंक शकता. कास्ट युअर एंजायटी, युअर वरी at the foot of the cross, just before the Holy Sacrament, He will take care of you. सेवेक पाळो दिवंक
एक याजक जावन गी एक धार्मिक पॉइंट जावन गी वावर दिवंक उदार मोन दाखोवंक तांकां धैर्य दिवं दी म्हूण सांगून विशेष जावन मागा देवाच्या कामाक हात उणे पडचे नाकात हें जावं दी आमचे सदांच मागणे आनी तुमच्या घरांनी तुमच्या दिसपडत्या मागण्या वेळार देव आपूण हे पासून मागोवंक विसरनाकात आतां जेजूचो आशिर्वाद आमी घेवया